भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता आणि भारतीय साक्ष अधिनियम 2023 हे 3 नवे गुन्हेगारी कायदे आयज सावन लागू झाले। फोंड्या पोलीस स्टेशनार ह्या कायद्याविषयी जागृताय घडोवन हाडपा खातीर एक चर्चासत्राचे आयोजन केल्ले। PI सगुण सावंत हांणी ह्या चर्चासत्राक मार्गदर्शन केले। या चर्चासत्रात फोंडे वाठारांतले NGO, एडवोकेट, सरपंच, पंच वांगडी वांटेकार जाल्ले। पळोवया या कार्यावळीची कांय खिनचित्रां। संहिता एक न्याय संहिता, भारतीय साक्ष भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, CRPC, IPC आणि इंडियन सिव्हिल डिफेन्स एक चेंज जाला आसा आणि आमी धाकटूसो एक प्रोग्राम ऑर्गनायज केलो अवेरनेस की आयच्यान 1 तारखेच्यान स्टार्ट जालो न्यू कायदो येता। आता न्यू आमचे IPC आसा, सेक्शन बदललेले आसा आणि BNS एक्टा प्रमाणे न्यू क्रिमिनल एक्टा प्रमाणे ते स्टार्टअप जाता। सो त्या एक्टान भरपूर जे फायदेशीर आसा, लोकांक फायदे जावपाचे आसा ते एक्ट एनॅक्ट केल्ले आसा। स्पिडी इन्वेस्टिगेशन जातले आणि स्पिडी डिस्पोजल जातले।